गावडे, दुसरे भालचंद्र उसगांवकर, दुसरे मंगेश गांवस जे सांताक्रूजचे पंच आसात, रामदास पर्वतकर हे माजी सरपंच ओल्ड गोवा आसात, आमचे सेक्रेटरी दया गांवकर आणि माजी सरपंच खोतीगांव, बाबू माळो हो सुद्धा माजी सरपंच आणि आमचे ऑफिस बेअरर रायाचे माजी सरपंच तसेच मोलवेळी. आजचो विशय आसा आमकां जी अनेक वर्सांची आमची मागणी आसा. 2003 साकून जेन्ना गावडा कुणबी वेळीप ह्या लोकांक जेन्ना गोंयांत एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो तेन्नाची जी मागणी आसा की आमची अनेक मागणी आसल्यो, पण प्रामुख्यान तातूंतल्यान मेन आमचो एक डिमांड आसलो तो पॉलिटिकली रिजर्वेशन, जाका लागून अनेक आंदोलनां जालीं, विधानसभेचेर मोर्चा जालो, जनजागृती यात्रा जाली आनी बाळ्ळे हांगा 2011-25 मेक प्रखर अशें आंदोलन जालें. ज्या आंदोलनाक स्वर्गीय मंगेश आनी दिलीप वेळीप हांचें बलिदान गेलें. त्याच बरोबर 5 जाणांक कैदें वचचें पडलें. आजचे जे मंत्री आसात श्री गोविंद गावडे, आजचे जे स्पीकर आसात श्री रमेश तवडकर, म्हाका स्वता प्रकाश वेळीप, वासुदेव मेंगांवकर, मालो वेळीप आनी अनेक आमच्या कार्यकर्त्यांनी अनेक तरेच्यो हाल अपेक्षा सोंसल्यो. आनी हेजे खातीर 4 निवडणुका 2007, 2012, 2017 आनी 2022 जो घटनेनुसार मेळपाचो अधिकार जी बाबासाहेब आंबेडकराची घटनेक आमी मानतात, प्रत्येक राज्यांतल्या जो अनुसूचित जाती आसात, अनुसूचित जमाती आसात, तांकां सगळे तरेचे राखीव हे ज्यो रिजर्वेशन जे आसात, जावं एज्युकेशन जावं पॉलिटिकली सगळे मेळपाक जायो ही जी तरतूद केल्ली आसा. गोंयांत ती पॉलिटिकली रिजर्वेशन दवरना आनी म्हणून ह्या संबंदी आजचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे नेतृत्वा सकयल उठाव संघटनेचे शिष्टमंडळ अनेकदां आमी दिल्ली गेले आनी त्या अनुसार पार्लिमेंट निवडणुके पयलीं होम मिनिस्टर श्री अमित शाह हांकां आमी मेळ्ळे आनी तें आश्वासन ताणें दिल्लें त्या प्रमाणे ऑगस्ट 2024 ह्या पार्लिमेंटाक एसटीचे गोंया खातीर रिजर्वेशन जाल्लें तें गावडा कुणबी वेळीप हेजें बील इंट्रोड्यूस जालें. पण त्या वेळार तें इंट्रोड्यूस जावन ताची चर्चा मात नोव्हेंबर म्हयन्याक म्हणजे फाटलें अधिवेशन आसलें तें जालें. ह्या अधिवेशनाक सुद्दां 12 इतले आमचे MP आसात, गोंयचे आसात, अन्य राज्यांतले आसात. ह्या 12 खासदारांनी सुद्दां हेजेर चर्चा जाली आनी पासींग स्टेजीचेर तें बील पास जावपाक शकलें ना. खबर आसा कारणान पार्लमेंट एडजर्न जालें. कालच्यान परत एकदां पार्लमेंट हें सुरू जाल्लें आसा. आमची उठा संघटनेचे पदाधिकारी तमाम गोंयच्या ST 12% ST लोकांची मागणी आसा की हे जे आज पार्लमेंटाचें सेशन चालू आसा ह्या सेशनाक हे जे पेंडींग बील आसा तें पास जावचें आनी पास जाले त्या बरोबर फुडली कारवाई सुद्दां ताबडतोब जावची ही मागणी आसा. हाजे खातीर जो कांय फॉर्मेलिटी आसतल्यो, राष्ट्रपतीचे सही जाय पडटली, मागीर अनेक जे एक्ट आसात, डिलिमिटेशन एक्ट आसा, पीपल्स एक्ट आसा, बाकीचे एक्ट आसा, हेज्यो फॉर्मेलिटी सुद्दां इमिजिएटली जावच्यो ही आमची मागणी आसा. तुमकां आमकां सगळ्यांक खबर आसा की नेक्स्ट गोंयांत इलेक्शन ड्यू आसा तें 2027 आसा. आमकां एक मोठी उमेद आसा की 2027 पयलीं हे सगळे फॉर्मेलिटीज जावन ताजें रिजर्वेशन आमकां मेळटली ही व्हडली उमेद. आमचें जे केंद्र सरकार आसा, जे सरकाराचे मोदी व प्रायम मिनिस्टर आसात आनी गोंयांत जे डॉक्टर प्रमोद सावंत आसात हांचे कडच्यान तमाम आमच्या गोंयकारांची ST समाज बांदवांची मागणी आसा आनी हो घटनेनुसार दिल्लो अधिकार आसा. आनी म्हणून थ्रू ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांतल्यान आमी दोनी सरकारांक मागणी करतात. पार्लमेंट चालू आसल्यान आमकां होप आसा एज पर माय नॉलेज एनी पेंडींग बील नेक्स्ट सक्सेसीव जेन्ना पार्लमेंट सेशन सुरू जाता तेन्ना ते जास्त करून पास जावप आसता. आनी म्हणून आमची अपेक्षा आसा
ती वाडटली, अपेक्षा वाडलेली आसा. आमचो वरी पार्ट इज ओनली की जितले डिले करतात तितलो ताका जो प्रोसिजर करपाचो आसा तो टायम लागता. कांय गोश्टीक प्रोसिजर हो शॉर्टकट नासता, प्रोसिजर फॉलो करचाच पडटा. आमची अपेक्षा आसा की 2027 जे इलेक्शन ड्यू आसा ह्या इलेक्शना पयलीं आमकां मेळपाकच जाय हो आमचो आग्रह आसा. हेजे संबंदी सुद्दां वेळोवेळी आमी पाठपुरावो फॉलोअप हो आमचो सतत चालू आसता. जेन्ना जेन्ना चीफ मिनिस्टर मेळटात गोंयचे तांणी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. आमचे राज्यसभेचे खासदार श्री सदानंद शेट तानावडे आसात तांकां आमी याद करतात. श्रीपादजी आमचे जे सेंट्रल मिनिस्टर आसा तांकां आमी वेळोवेळी फॉलोअप केल्लो आसा. आनी ह्या सगळ्यांनीच आमकां आश्वासन दिल्लें ह्या सुद्दां पार्लमेंटाक आतां जे सेशन चालू आसा त्या सेशनाक हे बील पास जातलें. आमकां खरें म्हळ्यार होम मिनिस्टर अमित जी शाह आसा ताणें सांगलें केवळ 2027 न्ही, इन केस इफ एनीथींग हॅपन बिफोर दॅट ऑल्सो यू वील गेट द पॉलिटिकल रिजर्वेशन इन गोवा अशें ताजें कॉमेंट आसलें जें आमचें शिष्टमंडळ गेल्लें. सो म्हणून आमकां दिसता की गव्हर्मेंट इज सिरियस आनी तें ताणें दाखोवन दिवचें. आनी ही जी लॉंग पेंडींग 2023 वर्सां जाल्ले आसात, अशें लॉंग टायम हो म्हाका दिसता ह्या लोकांची सुद्दां अपेक्षा आसा. 23 वर्सां विदाउट दीस मेन डिमांड पॉलिटिकली रिजर्वेशन हो एक मेन डिमांड आसा. आनी हो डिमांड आमकां दिसता ह्या आसतली ह्या सेशनाक जर पास जालें ती आमचे खातीर एक सगळ्यांत व्हडली एक गिफ्ट म्हणून पळयता ह्या समाजाक. कित्याक कारण संघर्शांतल्यान अशें ना इजिली संघर्शांतल्यान हो आमी संघर्श करीत आसात. अनेक तुमकां प्रेस मिडिया हे सुद्दां विटनेस आसात की आतां पर्यंत कितलें आंदोलन जालें, कितल्या लोकांनी मोठो सॅक्रिफायस केल्लो आसा. सो ही आज वेळ येवन पावले कडेन आसा आनी हेजी संदी दोनी सरकारान ती आमकां दिवची. केंद्र सरकार आसा जे आमी म्हणटात की जे ST SC समाजा खातीर केंद्र सरकार बरें काम करता. म्हाका खबर आसा अनेक योजना ज्यो आसात आमी भारत हे विकसीत राष्ट्र म्हणटात आनी ह्या विकसीत राष्ट्राक जर जावपाक जाय 2027 आमी 100 वर्सां स्वातंत्र्याची पूर्ण करतात. तरीक आसतना काही घटक जे वंचीत घटक आसात त्या वंचीत घटकाचे अधिकार सुद्दां ताजे पयलीं मेळोन ते खऱ्या अर्थान फुडें मेन प्रवाहाक येवपाक जाय अशें जें केंद्र सरकारचें धोरण आसा. आनी ताजे खातीर ट्रायबल वॉलीबॉल लेवलाचे आमी जेन्ना विचार करता देर इज मोर दॅन 8%, दॅट मिन्स 12 crores द पॉप्युलेशन ऑफ दीस कंट्री आनी दे आर कंट्रिब्युटींग. आनी ते ह्या देशाच्या जडणघडणीक संस्कृती म्हणा किंवा बाकीचे कल्चर हे राखपाचें सुद्दां निसर्ग पर्यावरण हे सुद्दां हे ट्रायबल लोक वावरतात. आनी गोंयाक सुद्दां जर पळयलें आज सुद्दां काही जमनी आमच्यो सेफ जर उरले कडेन आसात जाल्यार ह्या ट्रायबल लोकांच्यो अनडिवायडेड ज्यो प्रॉपर्टी आसात आनी म्हणून हो सुद्दां निसर्गाचो सुद्दां राखण करपी हो समाज आसा. पण ही जी मेन तांची मुख्य मागणी आसली राजकीय आरक्षण ते मेळपाकच जाय हो आमचो आनी हो संघर्शाचो तो शेवट ह्या विधानसभे ह्या पार्लमेंटाच्या सेशनाक पास जावन जेन्ना इम्प्लिमेंट हे जातलें तेन्ना तो आमचो एक मोठो उमेदचो दीस आसतलो. दुसरी आमची एक मागणी आसा की पर्वरी हांगा ट्रायबल भवन जे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेच्या हातांतल्यान 3 वर्सां पयलीं फावंडेशन जाल्लें आसा. एक युनीक प्रोजेक्ट जो खरें ह्या बारीक समाजा खातीर आसा जेतून ट्रायबल डिपार्टमेंट आसतलें, कमिशन आसतलें, कॉर्पोरेशन आसतलें आनी आमचे STच्या भुरग्यां खातीर बॉयज एंड गर्ल्स हांकां शिकपा खातीर हॉस्टेल आसतलें. असो एक बरो प्रोजेक्ट जी जमीन सिरुला कमुंदरीन आमकां दिल्ली त्या कमुंदरीचे फॉर्मेलिटीज जाल्ले आसात आनी हे सरकारान मान्य केल्ले आसा, बजेटाक प्रोविजन केल्लें आसा. तरीक आसतना हो प्रोजेक्ट फुडें वचना हेजे विशीं सुद्दां आमकां खूब अशी खंत दिसता. माननीय मुख्यमंत्र्याक हेजे खातीर आमी वेळोवेळी जाणीव दिल्ले आसात बट स्टील काम हें फुडें वचना. हेवूय सुद्दां ताबडतोब वॉर फुटिंगाचेर हो प्रोजेक्ट जावचो जेणे करून आमच्या भुरग्यांक जे आज विलेजींतली भुरगीं शिकतात तांकां ह्यो फॅसिलिटी हॉस्टेल फॅसिलिटी नासल्यान तांकां पणजे सारके जे कांय जे कोर्सीस आसात प्रोफेशनल डिग्री आसात त्यो तांकां घेवपाक अडचण येता. सो ही सुद्दां ट्रायबल भवन
हें सुद्दां आमच्या ट्रायबल लोकांचें एक स्वप्न आसा आनी हेजे खातीर सुद्दां आमी वेळोवेळी प्रयत्न हे करीत आसात. तुमकां खबर आसा हजारोचे जवळ जवळ 25,000च्या एवढ्या आमच्या उपस्थितीत फर्मागुडी हांगा आमी 20 वर्सांचो उठाचो 20 दशक म्हणजे 20 इयर्स सेलिब्रेशन जाल्लें. आनी ह्या वेळार माननीय मुख्यमंत्री हे आमचे चीफ गेस्ट आसले, त्या शिवाय दिल्लीचे फगन सिंग कुलस्ते हे गेस्ट आसले, बाकीचे गेस्ट आसले. आमी त्या वेळार 17 डिमांड ह्या सरकारा मुखार दवरले. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन ती आमी रिजोल्युशन दिल्लें. गेले आतां जवळ जवळ 4 म्हयने जाल्ले आसात. हेजे सुद्दां पाठपुरावो करपा खातीर सुद्दां येणाऱ्या फुडल्या विका भितर आमचे माननीय मुख्यमंत्री आसात ताजे कडेन आमी सविस्तर चर्चा करतले. ताज्या कडेन ताजे पयलीं गोंयचे चीफ सेक्रेटरी आसात हांकां बी मेळोन आमची फॉलोअप हो आमी सुरू करतले. सो 17 डिमांडांतले सुद्दां मेजर डिमांड आसलो एक पॉलिटिकल रिजर्वेशन, हेजे सुद्दां आमी आनी बाकीचे डिमांड आसले. तुमकां खबर आसा की ST लोकांचे फायनान्शियल जो बॅकग्रावंड जो आसा किंवा विलेज इकॉनॉमी म्हणटात ती चड अशी आमचे काजूचेर आसा. म्हणून पळयलें काजूचें पीक कमी आसा आनी हे काजू चड अशे आमचे ST लोकांच्या हातांत आसा. सरकाराचें आमी अभिनंदन करतात की सपोर्ट प्रायस 170 रुपया डिक्लेअर केल्लो आसा. म्हणून काजूचे इंडिकेशन दिसता कारण आमी काजूची कोऑपरेटिव्ह सोसायटी चलयतात जेचे कडेन 33,000 ती सभासद आसात. सो इंडिकेशन कमी पीक जातलें निसर्गाचेर अवलंबून आसा, चड जावचें. पण जो रेट 170 डिक्लेअर केलो आसा तो सगळी शेतकारांक मेळची अशी आमच्या उठाव संघटनेची मागणी आसा. हे जे कृषी कार्डाच्या म्हाका दिसता ह्या दिसान कोणें रिपोर्ट सुद्दां हाडला. किसान समृद्धी जी प्रायम मिनिस्टरची स्कीम आसा ती गोंयच्या 51,000 सुद्दां शेतकारांक मेळना. हेजी कारणां आसात ती सोदची आनी हेतूंतलें मुख्य कारण आसा कृषी कार्ड हें सगळ्यांक मेळना. जॉयंट फॅमिली आसल्यान पण तांचे कडेन जे पारंपारीक पद्दती प्रमाणे सगळ्या कडेन शेती जमीन आसा, काजू आसा, सुपारी आसा आनी सपोर्ट प्रायस मेळपा खातीर सुद्दां जे हार्वेस्टर करतात, शेतकरी हार्वेस्टर करतात, जे कोऑपरेटिव्ह सोसायटी कडेन जे बिलींग करतात तांच्या बिला प्रमाणे हो सुद्दां सपोर्ट प्रायस सरकारचो ह्या ट्रायबल लोकांक मेळचो, अन्य जनरल लोकांक सुद्दां मेळचो, ही आमची उठाची मागणी आसा. गोंयांत आतां आनी केंद्र सरकार ऑर्गेनिकाचेर खूब फोकस करता. ऑर्गेनीक प्रॉडक्ट आमचे कोऑपरेटिव्ह मिनिस्टर आनी होम मिनिस्टर श्री अमित जी शाह हांणी 56 कोऑपरेटिव्हाचेर स्किमी फॉर्म्युलेट केल्ले आसा. आय कॉंग्रेच्युलेट एंड कोऑपरेटिव्ह फिल्डाक बिंग ए कोऑपरेटिव्ह फिल्डाक आमी अनेक वर्सां काम करतात. सो मेनी स्किमी काडल्यात. बट ऑर्गेनिका भितर कांय सोसायटी लायक गोवा बागायतदार, आदर्श सोसायटी आसा तांचे कडेन ऑर्गेनीक काजू प्रोजेक्ट आसा आनी दे आर ऑल मेंबर्स आर ऑन ट्रेसनेट. ट्रेसनेट म्हणल्यार अपेडा जे एक्सपोर्ट करता तांचे कडेन ते रजिस्ट्रेशन करता. इट इज ऑथेंटीक. सो एनी मेंबर हू इज ऑन द मेंबर ऑफ ट्रेसनेट ही कॅन बी व्यूड एट एनी पार्ट ऑफ द कंट्री, एनी पार्ट. सो दॅट कॅन बी सॉलीड प्रूफ दॅट दे हॅव तांचे कडेन हॅव बेटर दॅन कृषी कार्ड ट्रेसनेट आसा. सो ह्या संबंदीत सुद्दां गोंयांत लगभग 5,000 इतले ट्रेसनेटाचेर आसले ऑर्गेनीक केशू आसात. ह्या लोकांक सुद्दां सपोर्ट प्रायस मेळचो ही सुद्दां आमची उठाची मागणी आसा. जेणे करून आज क्रॉप कमी आसा तेन्ना थोडो तरी तांकां सपोर्ट मेळपाक शकता. आमी हालींच आमची बैठक जाली. जशें आमी 20 वर्साच्या प्रोग्रामाक आमचे सादारण मोर दॅन 600 वाड्याचेर आमी अवेरनेसाच्यो बैठका घेतल्या एंड द रिस्पॉन्स वॉज ट्रेमेंडस. प्रत्येकाक उठा कडच्यान खूब अपेक्षा आसात. आतां सुद्दां आमचे SCJ एक भावन बोले नो ऑर होप इज ऑन उठा, वी आर स्ट्रॉंगली तुमचे बरोबर आसात. बाकीचे खूब जाण सांगतात उठा एक अशी निरपेक्ष भावनेन एक NGO अशी आसा जी स्वताचो स्वार्थ नासतना सबंद गोंया खातीर काम करता. आनी म्हणून आमचे जे वाडे आसात जे ट्रायबल जे रावंड अबाउट 700 आमचे पॉकेट आसता जाका आमी वाडो म्हणटात ते वाड्याचे सुद्दां येणाऱ्या काळात ह्या दिसा आमचे सबंद गांवांनी आतां दयाबाब काणकोणाचे आसात शिगम्याचे दीस आसा. अत्यंत एक सेलिब्रेशनाचो आमच्या कम्युनिटीक आनी गोंयच्या हितून लोकांचो सुद्दां शिगमो मोठो उत्सव आसा. सरकारी शिगमो जाता. हेतूंतल्यान कल्चर आसा ते राखून दवरतात. आनी म्हणून शिगम्या नंतर सुद्दां परत एकदां जनजागृती सरकारच्यो स्किमी नव्यो योजना
आनी आमचे जे डिमांड जे आसा ते फॉलोअप करपा खातीर सुद्दां येणाऱ्या काळात आमचो एक भरगच्च कार्यक्रम आसतले लोकांची अवेरनसाची आमी मोहीम हातांत घेवपाची आसा आजच्या ह्या प्रेसाचे हेच विशय आसले लोकांनी सगळ्यांनीच आमकां सपोर्ट करचें सगळ्यांनी जागृत रावचे आनी जे काही आमचे जे सगळे समाज संघटीत रावचो हेजे खातीर सुद्दां उठा ही संघटना स्थापन केल्ली त्या आपल्या ध्येया प्रमाणे ही संघटना काम करीत आसा आनी आमकां सांगपाक उमेद दिसता ह्या संघटने मार्फत जे आमी अनेक प्रयत्न केल्ले आसात अवघे जर सोडले बरेचशे तेजी फळां आतां गव्हर्मेंट सर्वंट आसतले प्रमोशन आसतलें स्कूल एडमिशन आसतलें प्रोफेशनल कॉलेज एडमिशन आसतलें जावं म्युनिसिपालिटी रिजर्वेशन पंचायती रिजर्वेशन हे सुद्दां बऱ्याचश्यो ह्या उठाच्या संघर्शांतल्यान आज गोंयच्या एसटी भावांक मेळपाक लागले आसात जे उर्वरीत आसात हे मेळोवपा खातीर आमी सगळ्यांनीच युनायटेड रावन एकट्यान काम फुडें व्हरया आनी हो एक फाटीं उरलो समाज जो अनेक कारणां आसता फाटीं उरलो ताका फुडें हाडपा खातीर सुद्दां आमी सगळ्यांनीच सगळ्यां कडच्यान अपेक्षा आसा की योगदान मेळटलें. थँक्यू वेरी मच.